A tragic incident unfolded in Ward number 13 of Khorlim, Mhapsa, as a tree branch fell onto the Salgaonkar family residence, causing extensive damage. Prabhavati Salgaonkar, aged 75, sustained a major head injury in the incident, while Resha Bharat Salgaonkar suffered minor injuries. Both individuals have been promptly transported to Mhapsa District Hospital for medical treatment. सडनली ती एक दोन पेर कशे असले तेजे एक पेर आख्खो घरार पडलेलो आसा तातूंतली दोन बायलांक लागलेले आसा तकलेक म्हणजे जाणटी आसा ती तेंची आवय आसा तांकां आमी हॉस्पिटलान आतां इमिजिएटली प्रायवेट व्हेकलान शिफ्ट केल्ली आसा आनी हांव असो आतां मातसो हे फायर फायटर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सगळ्यांक हाडलेले आसा भायर तुमी पळोवंक शकता ते भायर काम करता बट आता आमी हे सिट्युएशन पळयता कशें कितें तें कित्याक हांगा एक्सेस ना तांकां ते पायणीन कशी तेंची घरां म्हणजे एंट्री आहा तांकां रोड एक्सेस फाटसून आसा हांवें आतां ते ओनराचें परमिशन घेतला की तुजे वाटेन उडयता ते झाड आख्खें इट्स अ ह्यूज ट्री कसलें झाड ते म्हाका दिसता तेजे हांव नांव नकळें अशें रानटी कशें झाड ते ओके व्हडलो वारो येयलो तेन्ना ते वाऱ्याच्या हेजेर तो खानो एक सायड पडली ती घरारूच पडली दोग जाणां आमची आसली प्रभावती म्हणून आनी रेशा म्हणून ती किचनान आसली तेंचेर ते झाड पडलें एकटे कोक येयला आनी दुसरेक हांगासर लागला इंजर्ड जाला ती ब्लीड जाता झाड कसलें कितें तेका कैलाशपती म्हणटात आमी व्हडलें झाड ते म्हणजे मेजर सारकें किचनाच्या वाटेरूच सायडीन पडलें हय एक रूम आनी किचन मेन किचनाच्या हेजेरूच पडलेले आसा सगळे हे फुटलेले आसा नळे बीन आनी तेच लागले तिका मेजर इंजर्ड जाल्ली हय मेजर आतां कितें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेला तेंकां ब्लीड जाता न्हू सो ब्लिडींग आसा तिका ओके अंदाजे कितल्यांक जालें आतां जालें व्हडलो वारो येयल्लो तो वाऱ्याचेरूच पडलेलो हांव गॅलरीनूच उबें आसलें आयज आमकां तिनांक सुमार कॉल एक येयलें व्हडले ते सिमेंटचेर वचप साळगांवकरांच्या घराचेर कितें झाड पडलां इमिजिएट आमी ड्युटी प्रूफ घेवन हांगा येयलो टर्न आवट केलें येयले पण आमी पयलें बरें साळगांवकरांच्या घराचेर इतके व्हडले ट्री पडलेले आनी आमकां अशें सांगलें दोग जाण भितर इंजर्ड जाता अरावंड मायनर तसो हॉस्पिटलान गेलो इमिजिएटली आमी डिजास्टर मॅनेजमेंट भारतीयताक इन्फॉर्म केलें आनी अलॉंग वीथ एक्सपर्ट ट्री कटर आमी ट्री कटींग हांगा स्टार्ट केलें आनी ऑलमोस्ट आतां झाड आमी ते क्लियर ते केल्लें आसा घराच्यान